Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका बापा, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका त्रिएक देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. Sir पदवेदार, sir बळवंत, सर सक्तेवंत, सर्गा संवसाराचो रचणार आनी धनी आमचो स्वामी ह्या भोवपवित्र सक्रामेंतांत ह्या वेळार आमचे खातीर हजर जाला. ना फोव जाल्ल्या आमकां ताच्या हजारपणांत वो वेळ करसूनचे भाग ताणें आमकां दिला. केदी वरती ताची दया, ताची कितली खाकूल आमचेर. म्हजे सरशी येतल्या कोणाकच हांव पयस करिसो ना म्हणटा स्वामी. आज सोम्या सरशी आमी आयल्या. हांव आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवच्याक आमी ताचे समोर आसा. ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत वळखून घेवन ताका अर्गां होगळाप दिवन ताची स्तुती करूंक, ताका महिमा दिवंक आमी ताचे समोर आसा. ताच्या बळवंत हाताकाल आमकां आमी खालते करून ताचे तावन कुरपा जोडूंक, ताचे दैवीक सकत आपणावंक आमी ताचे समोर आसा. एकडे भर समेचे हजार पण आमचे मदें आमी वळखून घेवया. ताचे मुखार आमकां समी खालते करून आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें सर्वस्व आमी ताका भेटया. कीर्तनाच्या ग्रंथांत कीर्तन 107 ह्या कीर्तनांत आखातांत देव मनशाचो थारक म्हूण आमी समजता. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्घां दिया, कित्याक तो बरो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक थकता. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकातांतली ताणें तांकां निवारली. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी ताका अर्घां दिवंक फावो. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें धादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या धेण्यांनी भरली. ती काळोखांत आनी अंधकारांत जियेताली, दळडीरपणान आनी सांकळींनी तांकां रेवोट घाल्लो. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आखातांतली ताणें तांकां निवारली. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां वयर काडली, तांच्यो सांकळी ताणें तुटयल्यो. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत, मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी ताका अर्घां दिवंक फावो. आपल्या पातका वरवीं ती पिडेस जाल्ली, आपल्या गुन्यांवा वरवीं दलडिरी जाल्ली. जेवणा खाणाचो तांकां खांटोळो आयलो. मरणाच्या दरवट्या लागीं ती पावुल्ली. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आखातांतली तांणी तांकां निवारली. आपलें उतर धाडून तांणी तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जें कितें किर्तन घर आमकां सांगता इस्रायल परजेच्या जिवितांत जाल्लें तें तें सोम्यान आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत केलां. कितलेशे फावटी आमच्या जिवितांत आमी अंतकराच्या सक्तेक वळख जाल्ल्या वेळार, कश्टा दुकांत आमी आशिल्ल्या वेळार, पिडे शिडे वेळार वितराच्या वायटाक आमी वळख जाल्ल्या वेळार सोम्यान आमकां उखल धरला. आमच्या सोम्यान आमकां केदींच सांडूंक ना, केदींच आमकां सोडूंक ना. ताच्या जैतवंत हातान ताणें आमकां उखल्ला. तशें आमच्या सोम्याक ह्या वेळी आमी अर्घां दिवया. ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया. आमचे दिनवाशी मन उपकारी काळीज ताका भेटोवन दिवया. संतोषान आनंदान ताची स्तुती आमी करया. अर्घां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान म्हणल्यार गिता मुखांत सोम्याक आमी हरसून नावाडया. दैवी गायना बुकांत गीत संको F1 पान संको 62 F1 page 62. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. तीन वाशी मन म्हजे उपकार तुजो बाड भरला व्हडा आनंदा. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. वय सोम्या तुका आमी अर्घां दिता कित्याक तुज्या सारक्याचे स्वरुपाचे जावन तूं आमकां रचलाय. तुज्या मोगाच्या वेंगेन सदांच तूं आमकां आरावन धरलाय. आमच्या जिवितांत कितेंच तूं आमकां उणें करूंक नाय. तुज्या कृपेन आशिर्वादांनी तूं आमकां बरोवन सोलोवन विलाय सोम्या. ह्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता. तुका आमी होगलाप दिवन तुजी स्तुती करता. रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. मोगान तुज्या म्हजें जिवीत भरलाय देखून अर्घां तुका सोमिया. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. वय सोमिया सर्गी सो तुजो दळबार सणून संवसाराक तूं आयलोय म्हजे खातीर तुकाच तुवें कुर्सार बेठयलोय सोमिया. कुर्सार तुजें रगत व्हरून म्हज्या बातकाच्या बक्षाने तुवें सोडून दिलें. सर्वांपासून सुटका तुवें म्हाका दिली सोमिया. म्हजे उपकारी मोहन तुजें थंय दाखोवन तुका अर्गां दिता, तुका होगलाप दिता, तुजी स्तुती हांव गाता. सर्गीं दळबार सांडून संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया कुर्सार मोरोन आमची सोडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. सोमिया ह्या भोव रुपार तूं म्हजे संगी आसाय, म्हजे संगी सदांच रावच्याक, म्हजे संगी जिवच्याक पवित्र रुपा तुकाच तुवें बेठयलय सोमिया. म्हज्या आत्मीक खान जावन म्हजे थंय तूं आसाय. तुज्या दैवीक सक्तेन, तुज्या दैवीक जिवान, तुज्या दैवीक कृपेन तूं म्हाका सदांच बरोवन चलोवन व्हरताय. त्या खातीर सोमिया तुका अर्गां दिता, तुजी महिमा वाखाणता, तुका होगलाप दिवन तुजी स्तुती हांव गाता. मासान तुज्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या तुजें बिडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. सोमिया एक बरें कुटुंब तुवें म्हाका फोव केलाय, नंतर तुजो मोग तुवें म्हाका दिलाय सभार म्हज्या मोगाच्या मनशाच्या मुखांतरेक. सोमिया जेजू तुज्या दैवीक खाकुळतीन तुवें म्हाका चलोवन व्हेलाय. खंयच्या स्थितीन तुवें म्हाका उणें करूं नाय सोमिया. हांव तुजे सांगात आसा, भिये नाका म्हूण थंय सांगता आसतना तुवें धैर्य दिलाय. वय सोमिया नवो भरवसो तुजे थंय दवरच्याक भावार्थ म्हजो थेर केलाय. क्रिस्ती भावार्थान तुका साक्ष दिवचें भाग तुवें म्हाका फोव केलाय. ह्या खातीर सोम्या तुका अर्गां दिता, तुजी स्तुती करता, तुजी महिमा उगाता. आमकां सर्वांक आज लागीं हाडलाय देखून अर्गां तुका सोमिया. आयच्या कार्याक तुजें बेसांव घालाय देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. तीन वर्शी मन म्हजें उपकार तुजो बावडून भरला म्हज्या आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. सगळ्या म्हज्या काळजा. सगळ्या म्हज्या काळजा. अर्गां तुका सोमिया जेजू. अर्गां तुका सोमिया जेजू. होगळाप तुका सोमिया जेजू. होगळाप तुका सोमिया जेजू. स्तुती तुका सोमिया जेजू. स्तुती तुका सोमिया जेजू. वंदन तुका सोमिया जेजू. वंदन तुका सोमिया जेजू. वाखणणी तुका सोमिया जेजू. वाखणणी तुका सोमिया जेजू. महिमा तुका सोमिया जेजू. महिमा तुका सोमिया जेजू. प्रणाम तुका सोमिया जेजू. प्रणाम तुका सोमिया जेजू. आराधन तुका सोमिया जेजू. आराधन तुका सोमिया जेजू. नमन तुका सोमिया जेजू. नमन तुका सोमिया जेजू. Hallelujah. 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 मगाच्या भावनो भयणीनो, सोम्याची स्तुती आमी करता आसतना ताची कृपा तो आमचेर वळाशी करता. देवाचें उतर आमकां सांगता किर्तन 22 तिसऱ्या वळींत, Psalm 22 verse 3, इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो आमचो देव जावन आसा. सोम्याची स्तुती आमी करून ताका अर्गां होगळाप दिता आसतना ताच्या वर्ता जारपणाचो तो अनुभव आमकां दिता. आनी तो आमचो सोमी आमच्या स्तुतींत आमच्या मदें हजार जाल्लो तो आमकां सांगता, कोणी थानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवन दी आनी पियोवन दी. जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजान थावन वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. आमच्या थावन वाळच्या उदकाच्यो जरी सदांच उमाळ जाय म्हूण सोम्याची आशा जावन आसा. आमची थान घेवन आमी ताचे सरशी येता, आमची भूक घेवन आमी ताचे सरशी येता, कित्याक तो एकलो मात्र आमकां धादोशी करता. कितलीशीं जाणां सोम्या सरशी आयलेली ताच्या परगडचिन्या वेळार आपल्या जिविताचो काळोख घेवन, आपल्या जिविताचे कश्ट घेवन, पिडा शिडा घेवन, बांदपास घेवन, आपले पातकी जिवीत घेवन आनी सोम्यान तांकां बरें केलें. समेत हांव जिविताची जर वाडली हर एकल्यांक ताणें बरें केलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. कश्ट नाशिल्ल्या लोकांक पळोवन ताचें काळीज मोवाळ्ळें. भुके नाशिल्ल्या लोकांक पळोवन तो बिरमत पावलो. 5 उंडे आनी 2 मासल्यांनी 5000 लोकांक ताणें दोशी केलें. बांदपासून आशिल्ल्या मरी मागतलेनाक ताणें नवें जिवीत दिलें. वायटा बली जाल्ल्या जाकेवाक ताच्या कुटुंबा समेत ताणें बादशावी दिली. कुड्यांक ताणें दिश्ट दिली. थोंट्यांनी सलाशें केलें. खोटकारांक ताणें निथळ केलें. मेल्ल्यांक ताणें जिवंत उठयलें. तसो स्वामी ह्या वेळार ताच्या जिविताची जर आम हर एकला तें वळाशी करूंक आशेता. बोपवी सक्रामेंतांत आमच्या खातीर हजर जाल्ल्या सोम्याचेर आमची नदर कोसोवन आमी सांगया, सोम्या तुजें तें आसा वाळची जर, सोम्या तुजें तें मात्र आसा जिवीत, तुजें तें आसा सोम्या दया माया आनी काकुळत. सोम्या म्हजें जिवीत तुजें सरशी घेवन हांव आयलां. म्हज्या जिविताचो हर एक खाळोख तुजे सरशी घेवन हांव आयलां. म्हज्या जिविताचे सर अडचणी घेवन तुजे समोर आयलां. म्हजी पिडा शिरा तुजे समोर समर्पण दिवंक हांव आयलां सोम्या. म्हज्या जिणेचे हर एक बांदपास तुका भेटोवंक सोम्या तुजे समोर आयलां. तूं एकलो मात्र म्हाका सुरखा दिवंक शकताय. तूं एकलो मात्र म्हाका जिवीत दिवंक शकताय. तूं एकलो महासर्गीच्या वाटेन सोमको म्हाका आदार दिवंक शकताय. थंय कांय बुखांत गीत संको आई 14 पान संको 117. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. समेतान वाळची ती जर, कृपेची जर, शांतीची समाधानाची जर आमी स्विकार करया. तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जीवी, तुझे थंय आसा दयामया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. सोम्या त्यो मुळे सोर येता फकत लुटूंक न गांवक आनी दसवाड करूंक, पूण हांव आयला तुका जिवीत दिवंक, भरून तुमच्या बापान जिवीत दिवच्याक हांव आयला. वय सोम्या सासणीक जिवीत आमकां हर एक आमकां हर एकल्यांक लाभच्याक संवसारीत वायलोय आनी आज परत ह्या भोवपय तुंडा रुपार त्याच खातीर तूं हजर जालाय. आमकां तुज्या दैवीक जिवान भरच्याक, आमकां हर एकल्यांक तुजो विशेव दिवच्याक, आमची खंत बेजाराय पयस करच्याक, शांती समाधान आमकां लाभोवच्याक. तुजे थंय आसा सासणीक जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा दैवीक जीव, तुजे थंय आसा विशेव सोम्या, तुजे थंय आसा समाधान, तुजे थंय आसा सासणीक जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा दैवीक जीव, तुजे थंय आसा विशेव सोम्या, तुजे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. सोम्या जेजू, तूं जावन आसा संवसाराचो उजवाड, तुजे सरशी कोण येता केदींच काळोखान सस्पोवचो ना, पूण जिविताचो उजवाड ताका आसतलो म्हणून सोम्या तुवें बसयलाय. आज साबार तरेचो काळोख म्हज्या जिवितांत आसा, भें भिरांत खावची आनी आखांत असो काळोख आसा सोम्या, थाळण्याचो तेंतसावचो काळोख म्हज्या जिवितांत आसा सोम्या, विविध तराच्या वायट सवयांचो काळोख म्हज्या जिवितांत आसा सोम्या. राग द्वेश हागे मोसोरू स्वार्थ हो सगळो काळोख म्हज्या जिवितांत भरला सोम्या. सोम्या जेजू, तुज्या उजवाडांत हांव रावूंक आशेता, तुज्या दैवीक परजळान हांव जियोंक आशेता, म्हज्या जिविताचो काळोख तूं काड सोम्या, तुज्या वक्साने म्हाका दी सोम्या. म्हाका दुखयल्या हर एका म्हज्या भावा भयणी बक्षूची कृपा म्हाका दी सोम्या. तुजे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या, तुजे थंय आसा उजवाड, तुजे थंय आसा बोगसाने सोम्या, तुजे थंय आसा दैवीक मोग, तुजे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या, तुजे थंय आसा उजवाड, तुजे थंय आसा बोगसाने सोम्या, तुजे थंय आसा दैवीक मोग. तुका वंदिता, तुका वर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तूं जावन आसाय सोम्या वाट सत आनी जिवीत. सताच्या वाटेन, समाधानाच्या वाटेन, कृपेच्या वाटेन सदांच समें सोमकोंक सोम्या तूं म्हजे संगी आसाय. केदीस म्हाका तुजे तावन पयस वचोंक सोम्या दिनाका. तुज्या मोगांत सोम्या सदांच म्हाका तूं आरावन धर. संपूर्णायेचें जिवीत हांवें जिवच्याक, ह्या संवसारांत तुज्या महिमे खातीर हांवें जिवच्याक सोम्या तुजो आधार म्हाका दी. तुजे थंय आसा दैवी कृपा सोम्या, तुजे थंय आसा संपूर्ण सत. तुजे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा सोडवो. तुजे थंय आसा दैवी कृपा सोम्या, तुजे थंय आसा संपूर्ण सत. तुजे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुजे थंय आसा सोडवो. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका हर्षिता, तुका वंदिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. Hallelujah, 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 hallelujah. हरखा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Elohim Adonai, all powerful mighty God. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू आमचे लागीं उलयता. आमच्या काळजान तूं आमचे लागीं उलयता. आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिता आसतना तो आमकां सांगता, आसूं हांव तुका हर एक दीस, हर एक घडी म्हज्या कृपेन चलोवन व्हरतलो. म्हाका तुज्या जिविताचें सर्वस्व तुवें स्विकार केलाय देखून हांव तुजो हात धरून तुका सांबाळून व्हरतलो. तुज्या जिविताचो हर एक अंधकार हांव काडून उडयतलो. म्हज्या उजवाडान तुका भरून तुजें जिवीत हांव फळादीक करतलो. म्हजे ते तुजो विश्वास तूं दवर. केदेंच निराश जायनाका, भरवसो केदेंच सांडिनाका. म्हज्या कुर्साचेर तुजी नदर घाले. म्हज्या कुर्सांत हांव तुका मेळटली खरी बुजवण. म्हज्या कुर्सांत हांव तुका मेळटलें ते दैवीक सकत. म्हज्या कुर्सांत हांव तुका मेळटा बोक्साने. म्हज्या कुर्सांत हांव तुका मेळटा नवें जिवीत. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सबार जाणांनी ह्या दिसांनी तांच्या कश्टा दुखांत, घरचे दाखांत सम्याक उलो मारूंक आमकां कळीत केल्लें आसा. सबार जाणां जिणेंत कंगाल जाल्ले आसात. सबार जाणां जिणेंत निराश जाल्ले आसात, भरवसो सोडिल्ले आसात. आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळार आमी सम्याक समर्पण दिवया. चार्ल्स म्हणलो एकलो भाव सम्याक उलो मारून आसा. मरिया म्हणली एकली भयण विशेश रितीन खंतीन आसा. अरविंद नांवाचो एकलो भुरगो परिक्षेक तयार करून आसा. समाजाचे सर्जरी जावचे आसा. ते कोरोना पिडे वेळार कशें जातल्यो, आस्पत्रेंनी जागो ना जाला, ह्या सारकी चिकित्सा मेळटले गी, हे सगळो आखात आसा ह्या वेळार. सोम्या जेजू, हर एक आमचो आखांत तूं जाणाय, तुज्या भुरग्यांचे कस तूं जाणाय सोम्या. सोम्या सर आमच्या भाव भयणीक तुका आमी भेटोवन दिता. आमचो खरो आसरो आधार तूं जावन आसाय सोम्या. जशें दावीद रायान तुका उलो मारलो, सुरेशपर म्हजो उजवाड, तोच म्हजें थाराण, कोणाक हांवें भियोंक जाय, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय, तसो म्हजें खोटें. वय सोम्या, त्याच रितीन आज तूं आमचो आसरो आधार म्हूण आमी वळखून घेता. आनी आमच्या सर भाव भयणी कश्टांत आशिल्ल्या, दुकांत आशिल्ल्या, पिडेशिणेंत आशिल्ल्या, कंगाल जाल्ल्या, देदेस्पोर जाल्ल्या, विविध तराच्या आखांताक अनवरात संपोडलेल्या, निराश जाल्ल्या, बरवस सांडिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक सोम्या ह्या वेळी तुका आमी भेटयता. तुजेर आमचो भरवसो पातयेनी थीर करून आज सोम्या आमी तुका उलो मारता. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा म्हणलें गीत ह्या वटेन गायता आसतना सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया. वैजांचो वैज तो, बरो गवळी तो, आपल्या शेळयांक हर एकल्यांक जाणा आसचो तो, पासवो सरो आमकां दिवचो तो, नितळ उदकाशी आमकां व्हरचो तो. त्याच आमच्या सोम्याक भावार्थ आनी मुलो मारया आनी सांगया, सोम्या तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव बरवसता. कश्टांची मोडां म्हजेर आयिल्ल्या वेळार सोम्या हांव तुजेर बरवसता, तुजेर हांव पातयेता. एल 14 गीत 163. आमचे दोनी हात उबारून सोम्याक आमी सांगया, तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट मोगासो, इश्ट मोगासो. हर एक करचें तें, हर एक करचें म्हाका पावसो, म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट, इश्ट मोगासो. हर एक गरजेक म्हाका पावसो. तुजेर हांव बरवसता, तुजेर हांव बरवसता जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव बरवसता जेजू मोगाळा. पिडेची मोडां म्हजेर, पिडेची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव बरवसता, तुजेर हांव बरवसता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो वैज, म्हाका बरें करचो, म्हाका बरें करचो. पिडे शिरेंत, पिडे शिरेंत म्हाका पावसो, म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या जेजू तुजेर पातयेन तुजे भरवंसोन आज ती भुरगीं तुका उलो मारून आसात सोम्या. तांचे कश्ट तूं जाणाय, तांचे दूख तूं जाणाय सोम्या, तांची पिडा आशिल्ल्या तूं जाणाय सोम्या, तांच्या आखान तूं जाणाय सोम्या. हर एकल्या सोम्या तांचे तांच्या गरजे प्रमाणे सोम्या तुजी कृपा लाभय, तुजो आधार लाभय. हर एक तांची पिडा आशिल्ल्या पयस कर सोम्या जेजू, पिडा आशिल्ल्या सुटका दी सोम्या जेजू. नवें जिवीत तुज्या भुरग्यांक तूं लाभय सोम्या जेजू. कोण सोम्या भरवसो सडले आसा नवो भरवसो तांकां तूं दी सोम्या. निराश जाल्ल्या सोम्या जेजू धैर्य तूं दी सोम्या जेजू. तांच्या जिणेंत सोम्या खरो उत्साह तांकां तूं लाभय सोम्या. दैवीक शक्तेन तांकां भर सोम्या जेजू. हर एका फातकाच्या बांदपासांतले सोम्या तांकां सोडय, तुज्या कृपेन तांकां नेटय सोम्या जेजू. Praise Jesus, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hosanna. Praise the Lord. सभा जनांची जो आपण आसा आपण आसा. लोक जेजू सरशी येत आसतना ताची गूण करची सकत ताचे तान वाडली म्हणटा पवित्र पुस्तक. ती गुण करची सकत सोमी आज वळोवन आसा सभारांचेर. स्विकार करा ती सकत सोम्याची. सोम्याची गुण करची सकत तुज्या शिरा शिरांनी वळोवन दी. कुडीच्या ज्या भागांत ते तुका तोंदरे आसात, पिडा आसा, अस्खत काय आसा, उणेपण आसा, त्या भागांत सोम्याची गुण करची सकत ह्या वेळार वळोवन दी. स्विकार कर सोम्याची सकत. गुण कर सोम्या जेजू, गुण कर, बरें कर जेजू, दूख पयस कर जेजू, दुखी पयस कर जेजू, बांदपास पयस कर जेजू. कोणाचे संबंद मोडलेले आसा ते संबंद घट करूंक आज जेजू विशेष रितीन तांकां ताची कृपा दिवन आसा. ज्या कुटुंबांनी मनस्ताप आसा, झगडें आसा, ते कुटुंबां शांती समाधानेन मोगा मायपासान बांदून हाडच्याक सोमिताची सकत तुमकां दिवन आसा. राजी कर सोम्याची, राजी कर. स्विकार करा सोम्याची सकत. कोणाच्या जिवितांत घुस्पट गोंदळ आसा, जिणे सारके निर्धार करूंक साथ जायना, आज सोमी दैवीक जनवाय तुका दिवन आसा. स्विकार कर सोम्याची ती जनवाय. सोमी आमकां हर एकल्यांक ताचें बेसांव दिता. म्हजे विनी तुमी कांयच करूंक शकनात म्हूण सोम्यान सांगलें. हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो फांटो वाली ते एक जावन रावता तो येतेस्त फळ दिता. सोम्या ते सदांच एक जावन रावोंक ह्या वेळी आमी निर्धार करया आनी ह्या खातीर सोम्याचो आधार मागया. ताच्या बेसांव जडून ताच्या बेसावाची वरती हातेर जावन ह्या संवसारांत जिवोवच्याक ताची कृपा आमी मागया. संगे आमच्या सोम्या काळजान थावन तुका अर्घां दिता. काळीज म्हजें तुका आज भेटयता. काळजान थावन सोम्या हांव तुका अर्घां दिता. जिवीत म्हजें आज तुका भेटयता. काळजान थावन सोम्या तुका आज अर्घां दिता. सर्वस्व म्हजें तुका भेटयता. ह्या गिता मुखांत आमकां आमी संपूर्ण तरान सोम्याक भेटया. ताचे आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. काळजांतावन तुका अर्गां दिता, काळीज म्हजें तुकाच भेटयता. काळजां तावन तुका अर्गां दिता काळीज म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता. काळजांत तावन तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत तावन तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता. काळजांत तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता. Hallelujah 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 आले hallelujah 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 आले हालेलुया. आमची तकली बगावन व साध्य जाला सष्टांगी प्रणाम करून समयाचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया. Hallelujah, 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 hallelujah. आयच्या आराधनांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन न्हू हें आराधन आमकां सोलून व्हरूंक सहकार दिल्ल्या विनोद गंगुली ताचे हांगासर पूत आसात शुटींग केल्ल्या, तशेंच आयचें वाजंत्र केल्ल्या आमचो भाव मॅक्सीम, आमचो भाव एंटनी आमकां हांगा अरेंज करूंक सहकार दिल्ल्या बाप अब्राम डिसोजा सगळें सगटांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. चड आनी चड देवाची आशिर्वादां जोडूंक ह्या आराधना मुखांत आमकां साध्य जालां. ह्या खातीर सोम्याक वाखाणटा. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. देवाची विसनार आशिर्वादां तुमचेर आसूं.